सिटी प्रोजेक्ट हो कितें तो हांव तुमकां तुमच्या थ्रू लोकांक कळपाक जाय. आमचे लोलयेकार काणकोणकार तशेंच आमची गोंयची लोकांक कळपाक जाय फिल्म सिटी प्रोजेक्ट म्हळ्यार कितें तो. ही 2 लाख स्क्वेअर मिटर 2 लाख न्ही 10 लाख स्क्वेअर मिटर जागो एंटरटेनमेंट सोसायटी गव्हर्मेंटा अंडर येना. गव्हर्मेंट ऑफ गोवा न्ही ती सोसायटी. सो त्या सोसायटी तो जाग घेता आनी ती एक प्रायवेट कंपनी मोस्टली ती हरियाणाची तेमी सिलेक्ट रिजंट म्हणटा ते सिलेक्ट केले म्हणून आमकां ह्या फायली मेळ्ळा. सो तांकां ती लिजार दिता 99 इयर्स. सो तेजे ते मंथली एन्युअल कितें 70 लॅक्स कितें ते कम्युनिटी दितले ते पयशे आनी ते एवरी इयर ते इन्क्रिमेंट आहा 5% कितें तरी. सो जेन्ना ते प्रायवेट कंपनी दिता हो जागो सो ते कितें करपाक मोकळटे आनी ते रिक्वेस्ट आरएफपीक बरयला कितें म्हणल्यार एम्युजमेंट पार्क थिएटर्स 5 स्टार हॉटेल्स 4 स्टार हॉटेल्स 3 स्टार हॉटेल्स आनीक एडिटींग आनीक मिक्सिंग आनी शुटींग एक धाकटे स्टुडिओ आसतलो थंय ते ल्हान एरियेक. पूण बाकीचे जे रिक्रिएशनल एरिया आसात थंय तेंगेले आख्खो फुल्ल डेवलपमेंट विलाज आसात. थंय मागीर तेंगेले हॉटेल प्रोजेक्ट आसात. मागीर वॉटर रायड्स आसात. हें सगळें त्या फायलीन बरयलां. इतलो मॅग्निट्यूड इतलो व्हडलो त्या प्रोजेक्टाचो आख्खे आमच्या लोलयेची एरिया हें जातली पोल्युटेड जातली आनीक दुसरे मायग्रेशन हांगा लोकांची जातली आनी आमच्या गांवांक जे लोक थोडेच लोक आहात ते आमचे हितूंक वतले की तेंचे गांव एक्सटेंड जातलो. आनी ज्या पठाराचें जें पयलीं कन्स्ट्रक्शन स्टार्ट जालें पयलीं पावसांक आमगे पठारांतल्यान सगळे व्हळ व्हांवता. ते व्हळ न्हंय आमच्या शेतांतल्यान आनीक सगळें न्हंय वता तें उदक. ते पयलें तें उदक सगळें आख्खो इकोसिस्टम हर्ट जातली सगळी. प्लस इतले मॅग्निट्यूड कन्स्ट्रक्शन तर जायत थंय तर वायनाड पळय केरला जाला सेम हांगा जावपाक जातलें. कित्याक जावचें ना कित्याक इतलें तुमी व्हडलें कन्स्ट्रक्शन करतात थंय वयर हेज्या प्लेटूचेर तो प्लेटू सारको हें आसा. सो ताका लागून आमी आज रेजल्युशन घातिल्लें आमी बाकी सगळे मेंबरांनी पास केलें. सो आमी पंचायतीक सांगलां की तुमी ते फुडें धाडून तें रिवोक करचें म्हणून. कितले मतांनी पास जाला आनी नाका म्हणला 44 वर्सेस 16. 44 नाका म्हणला. म्हळ्यार हांगा जी कॉमनात लँड आसा ती एक्चुअल पयलीं सावन कॉमन लँड हांगची. आनीक हाजे खातीर 2016 बी हांगा IIT येवपा आशिल्ली. तेन्ना हांगा व्हडली ग्रामसभा जाली आनीक मेजॉरिटी 95% लोकांनी ग्रामसभेक ठरयलें की त्या हांगा IIT नाका म्हण. आनी त्याच वेळार हांगा एक पंचायत राज एक्टा अंडर ठराव पास जाल्ले. तातूंत ही लँड आसा ती कॉमन लँड आनी ती ग्रेजींग पर्पज किंवा जे गांवच्या लोकांक कॉमन हाजे खातीर गरज आसा रिक्वायरमेंटा खातीर ताजे खातीर ही तशी राखूं दवरची. हांगा आमकां खंयचो प्रोजेक्ट नाका कारण गांवच्या लोकांलो उदका खातीर किंवा बाकी सगळे गोश्टी खातीर सर्वायवली बी म्हणटा तो व्हडलो प्रॉब्लेम आसा. म्हणटकच आज जी फिल्म सिटी आसा ताचे खातीर एक्चुअल कॉमनदादीन गांवच्या लोकांक हें करनासतना खंय तरी गव्हर्मेंटा कडेन आनी खंय तरी प्रायवेट खंय तरी पार्टी कडेन एग्रीमेंट केला आनी तो एग्रीमेंट TCP मुखार तांणी फायल घाल्ली आनी TCPन तांकां लीज डीड करपा खातीर एप्रुवल दिला. म्हणटकच आमी हांगा आज ग्रामसभेक हो ठराव मांडिल्लो की हाजे पयलीं हांगा ठराव पास जाल्लो आसा की तो वाठार गांवची लोकांले गरजे खातीर आनीक ग्रेजींग पर्पज बाकीचे असले विशया खातीर जे पंचायत राज एक्टा आसा ताचे खातीर राखीव दवरचो म्हण इतली दवरल्यासून TCPन बायपास करून तांकां एप्रुवल पास केला. हें टोटल इलिगल आसा. आनी सांगपाचें म्हणल्यार जो पळय तातूंत ड्राफ्ट घाल्लो आसा जो प्रोजेक्ट येतलो तो ड्राफ्ट म्हाका दिसता गांवच्या लोकांकय खबर ना हांगची पंचायत मंडळाक खबर ना इवन म्हाका दिसता कॉमनदाद कमिटी आनी मेंबरां तर अजिबात खबर ना की त्या ड्राफ्टाक कितें आसा तें. प्रत्येक फावटी गांवचे लोक म्हणटात आमकां हांगा व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट नाकात आमकां साधन सुविधा दियात म्हणून. तरी आसतना काही ऑथॉरिटी आनी काही कॉमनदादीचे मेंबर परत IIT फिल्म सिटी ह्या सारकी हाडपाक सोदता हाचें कारण कितें नक्की? कितें जाता आमी जे गांवांक लोक दीस रात रावता हांगा आमकां खबर आसा की हांगाचे रिसोर्सीस आमकां गरजे पुरत्योच आसात ज्यो गरजेन रिसोर्सीस आसा त्यो. आनी हे लोक जे मॅक्झिमम हांगा प्रोजेक्ट हाडपाचो हे खंय तरी मडगांव किंवा आनी खंय तरी रावतात. हे फकत पॉलिटिक्स आनी धंदो करपा खातीर हांगा लोलयां पैंगिणी येता. ताचे खातीर तांगेली विचारसरणी वेगळी आसा आनी आमगेली विचारसरणी वेगळी आसा. पूण हातूंतल्यान जे लोक आसा पळय गांवचे ताचेर मोठो परिणाम जातलो तुमकां? न्ही हांगा कशें आसा की गांवच्या लोकांक रोजगार जाय खरो पूण आतां काणकोण इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा तातूंतले 95% इंडस्ट्रीज बंद पडिल्ले आसात. हांगा पयलीं फ्लोरिकल्चर हें केल्लो म्हळ्यार जरबेरा फ्लावर्स आनी ऑर्किड्स ना म्हळ्यार अख्ख्या काणकोणा 45 वयर व्हडली व्हडली पॉली हावस घाल्ली ती बी आज बंद पडली. गांवांत ना म्हळ्यार 4 तरी काजू बियां फॅक्टरी आशिल्ल्यो
त्योय बंद पडल्यो. आनी आतां हे वेगळोच तरेचो असो प्रोजेक्ट हाडटात, तो खंयच्या तरी एक प्रायवेट मनशाक कोमुंदात लँड दितात आनी ती बी फुकट म्हण दिल्या भशेन. गांवच्या लोकांक आमकां कोणाकय घर बांदतले जाल्यार कोमुंदात लँड दिना ते, पूण भायल्या मनशांक 10 लाख स्क्वेअर मिटर दितात. हांव गांवचोच. सांगपाचें मेन म्हणल्यार हे जे पळय प्रोजेक्ट येतात फिल्म सिटी सारके, हे फक्त गांवचे घट्टण करपाचे. सिंपल म्हणजे जेन्ना वयर दोंगराचेर कितें जाता तेजी बुरशें आनी तेजी घाणी सगळी सकयल गांव येता आनी गांव सगळो भरिल्लो आसा आमचो लोकांनी. सो ही जी कितें बुरशीपणां वयर जातली, हांगा सद्या पंचायतीन आमची गार्बेज आनी उदकाचो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक सिस्टमॅटीक. सो हो एडिशनल घेवन जे पंचायतीचेर जे आनी प्रेशर घालतात, आमची गांवची लोकांची मागणी आसा की हे प्रेशर पंचायतीचेर कमी करपाचें. म्हागे सांगपा मत म्हळ्यार हांव लास्ट 10 वर्सां ह्या पंचायतीचें हांवें हें केल्लें आसा. मागीर 2016 एक मोठी एक फिल्म IITचो एक मोठो प्रोजेक्ट काडपाचो एक प्रयत्न केलो. त्या टायमार आमी सगळीं गांवच्या लोकांक मेळिल्ले आनी आमी सगळ्या कडेन डिस्कशन केलें लोकां फुड्यान आनी आमी सगळीं सविस्तर करून आमी ह्या प्रोजेक्टाक लोकांनी अपोज केलो, कित्याक आमकां हे फुडली पिळगेक हो जागो दवरपा जाय म्हूण. आतां हे थोडी कितें म्हणटात आमगेले की लोकांक एम्प्लॉयमेंट जाय म्हूण. म्हागेलो ह्या प्रश्नाचेर तांकां हांव आन्सर दितां. हांव एम्प्लॉयमेंट जाय म्हणटकीर आतां कितें आमी गांवचे प्रतिनिधीत्व करता म्हणटकीर आमी लोकां फुडें वचपा जाय. हांवें खूब जाणां ह्या विशयाचेर आमगे भुरग्यांक गांवच्या खूब लोकांक विचारलें. तेन्ना म्हाका सगळ्यां कडच्यान अशें आन्सर येलें की आमकां त्या जॉबाक इंट्रस्ट ना, आमकां जाय गव्हर्मेंट जॉब. गव्हर्मेंटान हेजेर पयलीं विचार करपा जाय. बेश्टेच जॉब जाय म्हण हे नाका जाल्ले प्रोजेक्ट हांगा गांवान घालचे न्ही. कित्याक हे आमी ऑलरेडी पळयलां की जुवारी सावन हांगा मोठे मोठे हो एक प्रोजेक्ट न्ही, हो एक मोठो स्कॅम चल्ला हांगा आनी ह्या स्कॅमाक पुराय गव्हर्मेंट जबाबदार आहा. म्हागेल्या गव्हर्मेंटाक एक बरेपणान रिक्वेस्ट आसा की हे तुमी ताबडतोब तुमी स्क्रॅप करचें, नाल्यार आमकां परत 2016 जशें आमी उठिल्ले तशें आमकां परत उठचें पडटलें. आनी हांवें ऑलरेडी म्हागेलें जें कितें आसा तें म्हागेल्या सगळ्या हांव म्हागे जे कार्यकर्ते तेंचे कडेन हांव उलयन ऑलरेडी प्रचार हें केल्लें आसा, स्टार्ट केल्लें आहा. आनी अशें चालू उरलें जाल्यार आमी एक 3-4 म्हयन्या भितर मोटी आमी एक हें करतले, आंदोलन करतले. हेजेर हें गव्हर्मेंटाक हांव डायरेक्ट सांगूंक सोदता की खंयचेच हें करचे पयलें तुमी पयलीं विचार करात. आमी हेजे पयलीं त्रास काडयले आनी लोकांले भावना तुमी समजून घेयात. तुमकां जाय तशें तुमी करूंक वचनाकात. ताका लागून हांव तुमकां कोमोदातीक सांगूंक सोदतां, कित्याक हेदोळ हांवें ग्रामसभेक सांगिल्लें आसा की तुमी लोकां विश्वासाक येवन करतले म्हणटात, पूण तुमी तशें कांय करनात. गांवां एक बारीकसो एक गाड घालता जाल्यार कोमोदाती सायडीन तुमी लोकांक जस्ट रावपा दिनात, तांकां धांवडेन घालतात. आनी तुमी हो प्रोजेक्टान कितें लोकांले उद्धार करतले. हेका लागून म्हागेलो तेजेर निशेध आहा आनी हे तुमी गव्हर्मेंटान हो ताबडतोब हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करचो. ओके, आयज ग्राम सभाक एक इश्यू येयलो तो लास्ट ग्राम सभा आमी रेजोल्युशन घेयल्लें ESA इकोलॉजिकल सेन्सिटीव एरिया म्हणून आमगे विलेज उरची म्हणून. सो आनी आनी लोकांक आमी तेजे बाबतींत सांगिल्लें 4 कंडिशन कितें क्रायटेरिया आहा कित्या लागून तो आमकां इको सेन्सिटीव एरिया दवरपा जाय म्हणून. आयज थोड्या मनशांनी तें बरें एक 100-200 पॉयंटां लिस्ट हाडिल्लें की हें करपा जायना, गाडी पेट्रोल गाडी चलोवपा जायना, फोन यूज करूं जायना आनी कितें मोच्ची घालपा जायना. सो असले नाका जालो ते पॉयंट्स हाडून आयज लोकांक तें कन्फ्यूज करपा ट्राय केलें बी, कितें आमी इको सेन्सिटीव एरिया आहा ती आमगे गांवांक फायदो ना म्हणून अशें दाखोवपाक. सो तेन्ना हांवें तांकां प्रश्न केलो की गोंयांत 104 विलेजीस ज्यो हायलायट केल्याय त्यो सगळी तर त्या गांवांत हें सगळें करून मेळना जालें जाल्यार गोंयांत चलता कशें काय म्हणून. सो फॉल्स इन्फॉर्मेशन दिवन ते लोकांक मिसगायड करूंक सोदताय. आनी जे लोक हे पठार गांवांत जे हो विलेजीस जे आमगेले प्लॅटूज आहाय हे आमगे सर्वायवला लागून खूब इम्पॉर्टंट आहाय फ्युचर जनरेशनाक. ऑलमोस्ट 80 to 85% लोक आमगे बांयचें उदक पिता. टॅप वॉटर हिंग गांवां कोण पिना, मोस्टली कोण पिना, सगळे आहा ते बांयचें उदक पिता. सो आमगे सर्वायवला लागून लायवलीहूडा लागून इन फ्युचर जनरेशन हे प्लॅटू आमगे गांवां उरपाक चड गरजेचें. आनी तेका लागून आमी 2016 रेजोल्युशन घेयलाय दॅट दीस प्लॅट्यूज कॅन बी यूज्ड ओन्ली फॉर ट्रेडिशनल पर्पज. आनी 2023 नोव्हेंबर 23 रेजोल्युशन घेयलें फिल्म सिटीक ऑब्जेक्ट आहा म्हणून जमीन फिल्म सिटी दिवची न्ही आनी कसल्या प्रोजेक्टाक हे भगवती प्लॅटूची जमीन दिवची न्ही म्हणून रेजोल्युशन पास केलां. आनी हें जालां आसतना पासून हे थोडे मेंबर आहाय ते कोमुलदादी ही फाट सोडनाय. कित्याक लागून म्हाका खबर ना. ते म्हणटा एनक्रोचमेंट जाता. एनक्रोचमेंट जाता जाल्यार कोमुलदाद मेंबर खूंय न्हिदूं नाय. लोक घर बांदपाक एटलिस्ट 6 म्हयने ते 1 वर्स लागता कोणाक घर बांदता जाल्यार. सो तेन्ना ते 1 वर्स पासून कोमुलदादी मेंबर खंय उरताय थिंग घर इलिगल जाता म्हणून चोवपाक. सो तेका लागून मिसगायड करून लोकांक हे बेश्टी जमीन कोणा फायदो जाता आनी फाल्यां ती जमीन कोणा वयतली. आयज जुवारी नगराक कितें जालें तें खबर आहा.
एक पाटी जमीन तेंगे ताब्यात गेले म्हणटकीर फाल्यां लोकांक थिंग भितर वचोंक मेळटलें ना मेळटलें हें कोणाक खबर ना. सो तेका लागून आमगेली विनंती आमगे लोकल MLAक जो बायट दिता फिल्म सिटी प्रोसिजर मुखार गेला तेका हांव सांगूंक सोदतां आमच्या गांवच्या लोकां निमित्त गांवच्या लोकां नांवान हाचेर मातसो बेस्त निर्णय घेवचो न्ही. कित्याक हे आमगे सर्वायवला लागून ही विलेजी सर्वायवला लागून हो प्लॅटू आमकां खूब गरजेचो आनी नाकते भाशेन अशें करून प्रोजेक्ट हाडून लोकांचेर घालची न्ही म्हूण हांव ते कडेन मागतां. काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक आयज ग्रामसभा बरीच तापली. विशय आशिल्लो भगवती पठाराचेर फिल्म सिटी बद्दल. एक न्यूज पेपराचेर आयिल्लें की भगवती पठाराचेर फिल्म सिटी हाडपाक 99 वर्सां खातीर 10 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसा ती दिवपाची ठरयल्या म्हूण आनी तो विशय बरोच तापलो. जेन्ना हो विशय आयलो तेन्ना कायद्यान कुमुलदादीच्या मनशांनी 324 आनी 325 ह्या कलमानुसार फक्त हॉस्पिटल किंवा स्कुलाचे जर कितें प्रोजेक्ट येता जाल्यार 2 लाख स्क्वेअर मिटर ताज्या वयर जमीन दिवपाक कुमुलदादीक खंयचोच अधिकार ना. तरी आसतना 10 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आनी 99 वर्साच्या लिजा दिली कशी काय म्हूण बोवा पडलो. तांणी तर कुमुलदादीचे मेंबर तूं मय करपाक लागले. काही तोंडान मूग घालून ओगी रावले आनीक आमी तोमी नवेच अशें करून दाखोवपाक लागले. कायद्यान जर जमीन 2 लाखाच्या वयर दिवपाक जायना जाल्यार हांवें 11 लाख दिली कशी म्हूण मोठो बोवाळ पडलो. त्याच बरोबर गांवचे लोक खुबशे लोक कुमुलदादीचे जागे जे आसात ते मागतात ते व्हडले न्ही ते 300 स्क्वेअर मिटर घर रांदपा खातीर आनी ताजे खातीर तुमी कितले पयशे घेयात पूण आमकां जमीन दियात म्हूण सांगतात. त्याच बरोबर काही लोकांनी हायवेक तेकून कुमुलदादीचे जागा आशिल्ल्यान थंय एक बारीक बारीक गाडये घालपा खातीरूय बी तांणी खूब फावटी कुमुलदादी कडेन संपर्क सादलो पूण कुमुलदाद गांवच्या लोकांक जमीन दिवपाक तयार ना. भायले लोक जर खंयचो व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येतात जाल्यार एका पाटीन 10 लाख 11 लाख जमीन दिवपाक रेडी आसतात. हाचें कारण कितें हें सोदून काडपाची गरज आसा. हे चड अशे हायकोर्ट सुप्रीम कोर्टाक सुद्दां खोटी म्हायती दिवपी जाल्यार ग्रामसभेक ग्रामपंचायतीक सुद्दां खोटी म्हायती दिवपी अशे लोकांनी तांचेर आरोप केला. त्याच बरोबर लोक मागतात की जी कुमुलदाद जी आसा ती कुमुलदाद सगळी गांवच्या लोकांची फक्त प्रशासन नेमिल्लें आसता पूण तांच्यान लोकांक विश्वासान घेतले शिवाय कांयच करपाक जायना असो कायदो सांगता. पूण कुमुलदादीचे काही मेंबर जी जमीन आसा ती कोणाक तरी दिवपाक सोदतात. फिल्म सिटी IT IIT किंवा व्हडले प्रोजेक्ट येतात जाल्यार ताका दिवपाक सोदतात. हातूं बद्दल तांची मनान कितें आसा हें निश्चित सांगूंक जायना. तरी आसतना लोक बेजारल्यात आनी लोकांनी डिमांड केला की भगवती पठाराचेर म्हणटा तो कसलोच प्रोजेक्ट नाका. जो पठार आसा तो तशाचो उरचो असो लोकांनी डिमांड केला. इन गोवा खातीर विशांत प्रभाकर काणकोण.